नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हें आसा सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी राजश्री कामत. पुराय राज्या वांगडा दक्षिण गोंयांतूय 64वो मुक्ती दीस व्हडा दबाज्यान मनयलो. मडगांव, वास्को, केपें, काणकोण, सांगें, धारबांदोळे आनी फोंड्यां ह्या वाठारांनी प्रशासकीय पातळीचेर हो सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. गोंय सरकारांतले मंत्री आनी आमदार हांच्या उपस्थितीत हो सुवाळो जालो. दक्षिण गोंयांतली साबार शिक्षणीक आनी सरकारी आस्थापनाय ह्या निमतान कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. मतदान हो भारताच्या नागरिकांचो पवित्र असो अधिकार. गांव पातळीचेर प्रशासन पावचें ह्या उद्देशान गोंयांत 25 वर्सां आदीं स्थापन केल्लो जिल्लो पंचायत स्तराची वेंचणूक शेनवारा 20 डिसेंबराक जातली. पुराय राज्या वांगडा दक्षिण गोंयूय ह्या वेंचणुके खातीर तयार जालां. दक्षिण गोंयांतल्या 6 तालुक्यांत आसपावपी 25 जिल्लो पंचायत मतदारसंघांतल्यान मतदान जातलें. ह्या मतदानाची फावो ती तयारी जाल्या. हें मतदान बरे तरेन आनी कसल्याच आडखळी विना जावचें हे खातीर फावो ते उपाय घेतल्यात, अशी म्हायती दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी दिली. दक्षिण गोंयांतल्यान 25 मतदारसंघांतल्यान वट्ट 4,39,157 मतदार पात्र आसात. तातूंत 2,06,902 दादले जाल्यार 2,22,253 बायलां मतदारांचो आस्पाव आसा. वट्ट 626 बुथांचेर दक्षिण गोंयांतल्यान मतदान जातलें. मुरगांव तालुक्यांत येवपी सांकवाळ ह्या मतदारसंघात सगळ्यांत चड म्हणजे 28,405 मतदार आसात. त्या फाटोफाट साश्टींतल्या बाणावली मतदारसंघात 20,119 मतदार आसात. सगळ्यांत उणे मतदारसंघ फोंडें तालुक्यांतल्या उसगांव गांजे ह्या मतदारसंघांतले आसून ह्या मतदारसंघात 12,605 मतदार आसात. ह्या वेंचणुके खातीर जे मतदार पात्र आसात तांणी मतदान केंद्राचेर वचून मतदान करपाचो आपलो पवित्र हक्क पाळचो आनी राज्याच्या आनी देशाच्या उदरगतीक हातभार लावचो. गोंयाक देवभूमी म्हणूनय वळखतात, कारण गोंयांत आशिल्लीं देवस्थानां. दक्षिण गोंयांतूय साबार देवळां आसून वेगवेगळ्या देवळांचे काले आतां मेरेन जाल्यात. दक्षिण गोंयांतल्या नामनेचें देवस्थान आशिल्लें फातर्पे हांगाच्या श्री शांतादुर्गा फातर्पेकारीण देवीची जात्रा आयतारा 21 डिसेंबरा सावन सुरू जातली आनी 25 डिसेंबराक फांतोडेर स वरांचेर जावपी महारथाच्या मिरवणुकेन ही जात्रा सोंपतली. ह्या निमतान वेगवेगळ्या धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. दर दिसा सकाळीं देवीचेर अभिशेक जातलो जाल्यार रातची देवीची वेगवेगळ्या रथांतल्यान मिरवणूक जातली. 21 तारखेक देवीची चांदीच्या रथांतल्यान, 22 तारखेक मयूर रथांतल्यान तर 23 तारखेक सूर्य रथांतल्यान मिरवणूक जातली. 25 तारखेक फांतोडेर महारथांतल्यान मिरवणूक जातली. फातर्पेचे हे देवीक मागणेची देवी म्हणूनय वळखतात. हे खातीर देवीचे भक्त आपले आंगवण्यो पावोवपाक ह्या जात्रेक भेट दितात. फक्त गोंयांतल्यानूच न्हय तर महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतले भावीक ह्या जात्रे निमतान फातर्प्यां येतात. ही जात्रा बरे तरेन जावची ह्या खातीर देवस्थान समिती आनी प्रशासन हांणी फावो ते उपाय घेतल्यात. 26, 27 आनी 28 डिसेंबर अशे 3 दीस देवीक ओपिल्ल्यो भांगराच्यो आनी रुपयाच्यो वस्ती, कापडां आनी हेर वस्तूंची पावणी जातली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. गोंय ही कलाकारांची आनी साहित्यिकांची भूंय. दक्षिण गोंयांत गोंय मुक्ती दिसाच्या पुर्वसंध्येर साधना ह्या नामनेच्या सातोळ्यान गोवा ज्ञात आनी अज्ञात ह्या खाशेल्या विशेषांकांचे पत्रकार निलेश मिश्रा हांच्या हस्तुकी उक्तावण केलें. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन सभागृहात हो सुवाळो जालो. ह्या वेळार बौद्ध तत्वज्ञान आनी पाली भाशेचे नामनेचे अभ्यासक आनी गोंयचे सुपूत धर्मानंद कोसंबी हांचे 150व्या जयंतीचे निमित्त साधून 100 वर्सां आदीं तांणी बरयल्ल्या निवेदन ह्या आत्मचरित्राचें परत एकदा नव्यान प्रकाशन केलें. कला आनी संस्कृतीच्या मळार लक्ष वेधपी दक्षिण गोंयांतली दुसरी गजाल म्हणजे नामनेचे सिनेनिर्माते आनी दिग्दर्शक राजेंद्र तालक हांच्या क्लाउदिया ह्या कोंकणी सिनेमाचें मडगांवां जावपी लॉन्चिंग. शिशीर शर्मा ह्या नामनेच्या बॉलिवूड अभिनेत्याची भुमिका आशिल्लो हो सिनेमा मडगांवच्या आयनॉक्स थिएटरांत लोकां खातीर उक्तो जाता. आनी इतल्यान सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.